Cry, cry, and cry. Cry out to God who is in heaven. Cry out to God to heal the nations from COVID-19. Cry out to God to forgive our sins and for His mercy. Cry out to God rather than just watching news and social media. Cry out to God rather than blaming others. Cry out to God while maintaining social distancing and washing hands. Kneel down before God and cry. Go out to the streets and cry. Name the nations. Lift up your hands and cry. Drive around the cities and villages. Cry for each corner, junction, streets, schools, shops, organizations, and offices. Commit into the hands of God and cry for all the hospitals, doctors, nurses, all the health workers, and government officials who are working hard to stop this pandemic. The Bible says, Israel cried out to God and God answered them. Samuel cried out to the Lord for Israel and the Lord answered him. David prayed to God and the plague was stopped. The hearts of the people cry out to the Lord. You walls of daughter Zion, let your tears flow like a river day and night. Give yourself no relief, your eyes no rest. Arise, cry out in the night, as the watches of the night begin. Pour out your heart like water in the presence of the Lord. There will be great earthquakes, and there will be famines and plagues in many lands. Cry out to God for His grace and Holy Spirit to prepare yourself as you see the signs of His second coming. If COVID-19 is permitted by God, no gift of healing, no miracle working ministers can do anything. At the same time, instead of blaming God's servants, cry out to God as the word of God says, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin and will heal their land. Kursa rogot varum Jesus aplecuri patok natakele patok natakele Jesu amchi shanti Jesu amchi shanti Jesu amchi shanti Jesu amchi shanti Poisas lolia kata Jesu Christa sove Bapan lagi hali Bapan lagi hali Jesu amchi shanti Jesu amchi shanti Jesu amchi
शांती जेसू आमची शांती दुस्मान जाल्या राग देश पालोन सोपून जेसून संदान केले जेसून संदान केले जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती मनशांक दोशी करपी जेसून मोडली एकूच पोरजा रोचली एकूच पोरजा रोचली जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती सगल्या मनशांक आतां एकेच कुडींत एकठांय नवो मनीस रोचलो नवो मनीस रोचलो जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती जेसू आमची शांती कुर्सार रगत वारून जेसू आपले कुडी पातोक नाटक केले पातोक नाटक केले जेसू आमची शांती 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 खुर्सार खिळायलेल्या जेसू जेसू आमची खुर्साचेर म्हजे पासत रगत वारयलेल्या जेसू खुर्सार रगत
वारो खुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन जेजू म्हजी सोडवण केलेल्या जेजू उडी पातो सगळ्या मोगान आटा केले पातकाक पाट करून तुजेशी पातो धावून आयला. आटा केले जेजू आमची शांतीचो कुंवर तूं जेजू, द प्रिन्स ऑफ पीस. आमची शांती पातकाक पाट वडून तुजेशी धावून आयला. आमची I come running to you once again. जेजू I'm come to your feet, Lord. तुका नमस्कार करूंक सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या मनान. देवान धाडलेलो एकटोच सोडवणदार तो तूं म्हूण हांव मानून घेता. बापान तुका दिलोलें काम करून हाची गोवाय तुवेंच दिल्या. देवाच्या पुता मनशा कुळाच्या सोडवणदारा सगळे खालतीकायेन, सगळ्या मोगान तुका हांव पोरनी पाट करता. I worship you, Lord. I adore you. ह्या पवित्र उंड्यांत तूं खरेपणी आजीर आसाय म्हूण मानून घेवन म्हजी मान भागावन दिमेर पडून तुका हांव नमस्कार करता, पोरनी पाट करता. तुजे सरशीं आयलां दुनिया, तुजें दर्शन म्हाका दी. तुज्या दारार हांव आयलां सोम्या, तुजें दर्शन म्हाका दी. आया हूँ तेरे द्वार, दर्शन दो भगवान. हें भजन आमी ह्या वेळार गायतले. हांव म्हजे फाटल्यान सगळ्यांनी म्हणचें. आया हूँ तेरे द्वार, दर्शन दो भगवान. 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 लाया हूँ मेरा प्यार चरणों में अर्पण. लाया हूँ मेरा प्यार चरणों में अर्पण. आया हूँ तेरे द्वार, दर्शन दो भगवान.
दर्शन दो भगवान, आया हूँ तेरे पास, दर्शन दो भगवान, तुझ्या पायाशी आयला सोम्या, तेरे पास, तुझ्या दारार आयला सोम्या, दो तुझे दर्शन म्हाका दी. आया देवाच्या जिव्या पुता, तेरे पास, तुझे पवित्र दर्शन या वेळार म्हाका दी. दो भगवान, आया तुझ्या पायाशी आयला दुनिया. दर्शन दो भगवान, आया हूँ तेरे पास, दर्शन दो भगवान, सोम्या सगळ्या वाटेन भिरांत, दर्शन दो देवाचेर आमी आड वचून पातोक केला. आया देव आमचेर चाळवला गाय, भगवान, देव आमकां खास्त लायता गाय, दर्शन दो भगवान, देव आमकां परो घालतलो गाय, आया म्हजो रोचनार म्हाका सोडून दितलो गाय. तेरे पास, भिरांकूळ चिंतना मनान, दो भगवान, Is my God going to disown me, for I have sinned? म्हजो देव म्हज्या पातकाचें बोगसणें म्हाका दिवचो ना गाय. हे चुकीक लागून खास्त फावो म्हाका, ह्या मनशा कुळाक खास्त फावो. पूण देवा म्हज्या देवा, तुजी काकलूत भोव वर्ती. ग्रेट इज दाय मर्सी लॉर्ड. काकलूत सारा देवा, काकलूत कोर, चुरचुरे कोर तुजे परजेचे. खेरीत भाशेन सोम्या परिस्थिती संवसाराची इल्ली इल्ली गंभीर जायत आसा. आमच्या राज्यान, गोंयच्या राज्यान ते एक जाण आमचे भाव हे पिडेक सांपडल्यात. तांकां मेळ्ळोलीं जायतीं जाणां, those with whom they have come in contact with, क्वारंटायन करपाक प्रयत्न चालू आसा. आमच्या भारतान आनिकूय केसी वाडल्यात. संवसारभर जावं युरोपाच्या देशांनी, जावं मिडल इस्ट, आनीक केसी वाडल्यात. देवाचो राग, देवाचो क्रोध आमचेर पडला, थोडी जाणां म्हणटात. पूण तूं आमचो मोगाळ देव, खास्त लायता तसलो देव न्हय, पूण मोगान बक्षिता तसलो देव. आमचें मन बदलून तुजेशी येतल्यांक तुजे वेंगेन घेता तसलो देव. आमचे जण एकल्याचे सोडवणे पासत आपल्याच एकल्या आपुरबायेच्या पुताक वपून दिलोलो देव.
Ghost Saiba, have mercy on us. Kaklut amchi kor Saiba. Birant ह्या आमचे भाव जांकां दुयेंस लागलां तांच्या घोराब्यांक भिरांत तांची काळजी घेवंक आपणाचो जीव रिस्कार घातलेल्या दोतोरांक, नर्सींक, हॉस्पिटल स्टाफ, आमचे आख्खें एडमिनिस्ट्रेशन, हेल्थ डिपार्टमेंट, हेल्थ वर्कर्स तुजे लागीं काकलूत मागता सायबा. तुज्या पवित्र रोगतान तांकां वेडो घाल. तुजे लागीं काकलूत मागता. होय सायबा, आनीक एक पावटी आमी मानून घेता चुकल्या आमी. मनीस कुळ कशें आमी चुकल्या, मनीस जात कशी आमी चुकल्या. वी हॅव गॉन रॉंग, वी हॅव फेल्ड. तुजे कडली आमी पयस चल्ल्या, तुज्या वाटांतली आमी पयस रावल्या. आमच्याच कुडीच्या वंडावण्यांनी, आमच्याच संवसारीक कसपायांनी आमी घुस्पल्या आनी कांयच न्हय जाल्ल्या भाशेन केला. देव नासलेल्या भाशेन शियेल्या. आमकां उगडास करूंक घडी ह्यो सगल्यो वस्तू गरजेच्यो, पूण तुजे काकलुतीक उलो मारता. आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्या नांवान तुजे काकलुतीक उलो मारता सायबा. हॅव मर्सी ऑन अस. आमची काकूत कोर. आमच्या भारत देशाच्या दर एका नागरिकाच्या नांवान तुजे लागीं काकलूत मागता. हॅव मर्सी ऑन अस. आमच्या फुडाऱ्यांच्या नांवान, राजकी फुडाऱ्यांच्या नांवान आनी हेर सगळ्या फुडाऱ्यांच्या नांवान तुजे लागीं बोगसणे मागता. काकलुतीक उलो मारता. वी कम टू युअर फीट लॉर्ड. आमी तुज्या दाराशी काकलुतीची भीक मागता. तुजें दर्शन आमकां दी, आमकां बोगोस. तूं खरो जिवो देव ह्या पवित्र संस्कारान हाजीर जालाय मानून घेता. तूं आमची काकलूत करूंक, आमची सोडवण करूंक आयलाय. आख्ख्या संवसाराच्या नांवान, सगळ्या राष्ट्रांच्या नांवान तुजे लागीं काकलूत मागता सर्वेस्परा. तूं आमची काकलूत करतलो, तूं आमकां बक्षितलो, तूं आमकां परो घालचो ना हो विस्वास धरून तुजेशी आयल्या दुनिया. हॅव मर्सी ऑन अस. आमची काकूत कोर, आमकां बोगोस. फाटल्यान गेल्या बासायले स्वर्गारा सोडून
संसाराचे खुशेक भुल्ल्या काकूत सारा ओ देवा आमच्या काकूत आमची खोर सायबा काकूत सारा ओ देवा आमच्या काकूत आमची खोर सायबा संसार गाजता 2 दिसांक पिश्यांचो खेळ जायतो कोणाक सांडून आमी गेल्या देवा पाट करून आमच्या बापा काकूत सारा ओ देवा आमच्या काकूत आमची खोर सायबा काकूत सारा ओ देवा आमच्या काकूत आमची खोर सायबा बापान पुता मोगान दिलो पातकां पासोत खुर्सार मेलो 3 दिसान तो जिवो जालो स्वर्ग संसाराक एक वोट बांधलो काकूत सारा ओ देवा आमच्या काकूत आमची खोर सायबा काकूत सारा ओ देवा आमच्या काकूत आमची खोर सायबा काकूत आमची खोर सायबा काकूत आमची खोर सायबा काकलूत सारा ओ देवा आमच्या काकलूत आमची तूं कोर सायबा आदल्या करारान तुजी पोरजां तुजेर जायती पावटी चुकल्या आनी भोव करून तुका अविस्वाशी जाल्या तेन्ना तुजो राग तांचेर पेटला तुजी खास्त तांकां फावो जाल्या सुटकेच्या पुस्तकान असलीच घडी ह्या वेळार आमी उगडास करता त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें चल देव आतां कित्याक इजिप्तांतली तुवें भायर काडली ते तुजे पुर्जेन पातोक केलें हांवें तांकां वाट नेमून दिल्ली ती ताणें रोकडीच सोडली खोडयल्ल्या भांगाराचो एक पाडकुलो करून ताचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी ताका बजून तांणी ताका योदनाच्यो बोलयो भेटयल्यो तांणी म्हणलें इज्रायला हो आसा तुजो देव ताणेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यात सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें ही पोरजां निबोर मानीची म्हूण म्हाका बरें गमून आयलें म्हाका सोड आतां
म्हजो राग तांचेर जळटलो आनी तांचो हांव भस्म करतलो. पण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण मोइजेसान सर्वेस्परा आपल्या देवाक थंड करपाक ताका अशें प्रार्थन केलें. सर्वेस्परा, तुज्या बावल्याचे पदवेन आनी हाताच्या बळान तुवें तुजे परजेक इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्याय. तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर जळूंक दितलोय? तांचो घात घेवपाक, दोंगराचेर ती मरून वचपाक आनी प्रितुमे वेली तांकां नाच करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडलीं अशें तूं इजिप्तकारांक म्हणूंक दितलोय? तुजो जळटो राग निवूं दी, थंड जा आनी तुजे परजेचेर हें नश्ट येवंक दिवं नाका. अब्राहम, इजाक आनी जाकोब तुज्या चाकरांचो उगडास कर. तांकां तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन अशी भास दिल्याय. मळबाच्या नोकेत्रां परी हांव तुमची संसत वाडयतलों आनी हो तुमकां हांवें बासायला तो सगलो देस तुमचे संस्थीक दितालो आनी ती तो सदांकाल आपलें दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्पर थंड जालो आनी जें तो आपले परजेचेर नश्ट हाडूंक सोदतालो तें ताणें सोडून दिलें. थंड जा आनी तुजे परजेचेर हें नश्ट येवंक दिवं नाका. Relent, Lord. Do not destroy your people. थंड जा, तुजे परजेचेर हें नश्ट येवंक दिवं नाका. तुज्यो आज्ञा सोडून गेलोल्यांक, तुजे मुखार दुसरे देव केलोल्यांक तूं तांचेर रागार जाताय. ओय सोम्या, आमी मनशांनी आमच्या वेगवेगळ्या देशांनी आपली पदवी सगल्यांचेर दाखोवंक, आपणाचो फायदो करूंक असले भांगाराचे पाडकुले केल्यात. पदवेचे पाडकुले केल्यात, गिरेस्कायेचे पाडकुले केल्यात. दुसऱ्या देशांचेर आपूण राज चलोवपाचे पाडकुले केल्यात. तुवें दिल्ली गिरेस्काय, तुवें दिल्लें बरेपण घेवन
गर्वाचे पाडकुले केल्यात. गरिबांक चिड्डून, सांडलोल्यांक आनिकूय सांडोवन, ओनीत करून पातकाचे पाडकुले केल्यात. तुजो राग सारको आसा, तरी पूण सगळे खालतिकायेन स्तोत्रकारा बराबर आमी मागता. स्तोत्र 85, Psalm number 85. स्तोत्रकार तुजे काकलुतीक उलो मारता. हे मागणें आमचें करून आमी तुजे मुखार दोनया आयज रडटा. तुजें बोगसणें मागता. आमचे मागणें आयक. आमच्या उल्याक कान दी. आमकां बोगोस. मोजे मागणे तूं आयक सायबा. मोज्या उल्याक जाप दी देवा. पळय कितलो हांव दोळडीरो. पळय कितलो विश्वासी हांव चाकूर तुजो. तुजेर सायबा पात येवन रावता. जीवराक म्हजो म्हाका निवार. जीवराक म्हजो म्हाका निवार. तुजे बोगोर ना देव म्हाका. म्हजी तूं कोर जोया सायबा. दिसभर तुका उलो मारता. दिसभर तुका उलो मारता. काळजाक म्हज्या संतोष तूं दी. आत्मो म्हजो तुजे मुखार विश्वास दवरून घालता सायबा. विश्वास दवरून घालता सायबा. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा. कोणूय उलो मारी जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. माये मोगान ताका पावताय.
आमच्या मागण्या कांदी सायबा उलो मोचे विनोदीचो आयकून तुगे सर्वेस पोरा आयकून तुगे सर्वेस पोरा. सोंग्या आमचे मागणे ऐकून घे. आमचे मागणे आयच्या दिसा किरीत भाशेन ऐकून घे. आमच्या गोंयांत जे तेग भाव पिडेक सांपडल्यात आमचे मागणे ऐकून घे. तांच्या गोराब्यां पासत हे परिस्थितीन बळ शक्ती तांकां फावो कर. आपल्या गोराब्याच्या वांगड्यांक पयस करिना जावं. कनेक्टेड रावंक तांचे पासत मागूंक तांकां बळ दी. आमचे मागणे ऐकून घे सायबा. तांचे बरोबर मिसळ जालोल्यांक आमच्या गोंयच्या भावा भयणांक तांच्या घरच्यांक इश्टा मित्रांक those who have come in contact with our infected brothers आमचे मागणे ऐकून घे सायबा. सगळ्या कारभाऱ्यांक आ स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन आमच्या चीफ मिनिस्टराक आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक हेल्थ डिपार्टमेंटाक तांचे पासत आमचे मागणे ऐकून घे. बरे ते निर्णय घेवंक आनी ते निर्णय सारखे करूंक ह्या कारभाऱ्यां पासत अधिकाऱ्यां पासत आमचे मागणे ऐकून घे. दुनिया तुजी काकलूत आमकां फावो कर. आमचे मागणे ऐकून घे सायबा. ह्या सगल्यांक क्वॉरंटायन करून तांची काळजी घेतल्यांक इन्फेक्टेड जाल्ल्या आमच्या भावांचो ट्रीटमेंट करतल्यांक आमच्या दोतोरांक आमच्या नर्सींक हेल्थ टेक्निशियन्स मायक्रोबायोलॉजिस्ट्स टेस्ट लॅब्स आमच्या दोळडीरपणाचेर विसर घाल सायबा. तुझ्या मोगान आमची काकलूत कर. तुझ्या पुताच्या रोगतान आमकां वेळो घाल. आमकां धुवून काड. आमचे मागणे ऐकून घे सायबा. न्हयच फकत ह्या आमच्या भावांक पण तांचे सारखे आमच्या आख्या देशान कितलेच जाण इन्फेक्टेड जाल्यात. मोर दॅन 600 केसीस इन आवर कंट्री. तांचे पासत तांच्या गोराब्यां पासत
जांकां क्वारंटायन केल्यात तांचे पासत आमचे मागणी आयकून घे सायबा. आयकून घे तुझी काकलूत आमकां दाखय. रिलेंट, थंड जा. तुझे पोरजेचेर हे नोस्ट येवंक दिवं नाका. Do not let your people be destroyed, Lord. Have mercy on us. आमचे मागणे न्हूच फकत आमच्या देशांत पण संवसाराच्या सगळ्या देशांनी कितले जाण इन्फेक्टेड जाल्यात, भियेल्यात, कश्टवतात तांचे पासत, तांच्या गराब्यां पासत, संवसाराच्या सगळ्या ऍडमिनिस्ट्रेशना पासत, अधिकाऱ्यां पासत, दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स जे तांचे बरोबर दिसाच्या दिसाक वावुरतात, जेन्ना हे दुयेंस पसरपाची भिरांत आसा, आमचे मागणे खेरीत भाशेन आयकून घे सायबा. घरदार नासलोल्यां पासत we pray for the homeless. Stay at home. सांगला सगळ्यांक. पूण आमची घरदार नासलेली भाव भयणां व रस्त्याचे देगेक आपल्यो झोपड्यो घालून रावतल्या आमच्या भाव भयणांक स्टे एट होम कशें म्हणचे, तांकां खंयचो आसरो दिवचो. आमच्या अधिकाऱ्यांक फावो तें दोयाळ काळीज दी. तांची काळजी घेवंक तांकां तुज्या गोपान आसरो दी. तुज्या नांवान आमी तांकां पावूंक आमचें काळीज मोव कर. We pray for the homeless, Lord. Protect them. तुझो मारो म्हाका दाखय विश्वास सदांच. Lord, we pray for those who don't listen, जे आयकनात, काळजी घेनात, आपणाचो आनी दुसऱ्यांचो जीव रिस्कार घालतात, पिशेपणां करतात, तांचे पासत आमचे मागणे आयकून घे. तुजी आज्ञा, तुजें उतर आयकना, तांचो तूं द्वेस करताय. असल्या आमच्या भावा भयणांक सांबाळ. रिलेंट, लॉर्ड. डू नॉट बी एंग्री. Save us, Lord. Chikakut kur. Do not destroy your people. मोजेसा भाशेन आमी तुजे लागीं मागता. तुजी पोरसां आमी. तुवें रचलोली, तुवें सोडयल्ली तुज्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक ह्या संवसारान धाडून, तुज्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक कसलोच गुन्यांव नासतना त्या खुर्सार मरून तुवें सोडयल्ली पोरसां आमी. आख्या संवसाराचो सोडवंडार तो. ह्या आख्या संवसाराची काकूत करूंक तुवें धाडलेलो. जरूय आमचे मदल्या थोड्यांनी मानून घेवंक ना अजून पासून, पण तुज्या पांयाशी आमी येता सोमया. तुज्या दाराशी आमी येता. तुजें दर्शन आमकां दी. तुजें दर्शन तुका मानून घेना तांकां दी. तुजे काकलुतीचो हात तांकां लाय. आज तरी तुमची काळजां तुमी धारून करी नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकून ताची शीं येयात.
Have mercy on us, Lord. त्याच बरोबर बरे मनाचे मनीस व्हॉलंटियरींग करूंक ह्या दिसांनी राजी जाल्यात. जे कोणाक कोणूच ना पळयतलो, भोव करून आमची जाणटी भाव भयणां उतार पिरायेर पावलोलीं, जांकां चड धोको आसा, दोज हू आर मोर वल्नरेबल, तांच्या आदाराक पावतल्यांक तांचे पासत आमचे मागणे आयकून घे. ह्या आमच्या जाणट्या भावा भयणी पासत आमचे मागणे आयकून घे. थोंड जा. डू नॉट डिस्ट्रॉय युअर पीपल. तुजे परजेचेर हे नोश्टी येवंक दिनाकाय. Moje male tu aik saipa moja ulyak zapti deva pole kitlo haundur diro pole kitlo haundur diro. Stay at home. पूण दुनिया आमचें घर ह्या संवसारांतलें न्हय, हें आमचें बिराड. पूण आमचें घर तुजेशी. Our home is with you. We have no home in this world. Our eternal home is with you. पूण तुजेशी आमी परतून पावो पर्यंत ह्या बिराडान आमकां सांबाळ. तूं आमचो देव, तूं आमचो सोडवणदार, तूं आमचो बापूय. हो संवसार तुज्या हातान घालता. ह्या संवसाराचें आमचें बिराड तुज्या हातान घालता. तुजे कुशीक पाळो दिवंक तुजेशी येता. आमच्यो चुकी ओळखून घेवंक, तुजी काकलूत मागूंक तुजेशी धांवन येता. ह्या संवसाराचें आमचें बिराड सोमया एक दीस सोंपतलें आनी आमी आमच्या घरा परततले तुजेशी. We come back to you, Lord, because we have come from you. जाल्यार ह्या बिराडान आमी बरे भाशेन रावूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. Psalm 85 ह्या स्तोत्रकारा भाशेन आमी तुजे लागीं उलो मारता. म्हजे मागणे आयक. लिसन टू आवर प्रेयर्स. आमी दिमेर पडल्या सायबा. आमी आमची चूक मानून घेतल्या. नव्यान पातक करिना जावंक आमी भास दिता. आमी प्रयत्न करता. तुजी काकूत आमकां दाखय. आमचे हात तुज्या हातान घे. तुज्या हातान आमकां दवर. ह्या वेळार माग खंयसरूय तूं आसूं. हो काकलूतसार देव, खास्त लायतलो देव न्हय. हो मोगाळ देव, राग दोत्तलो देव न्हय. हो तुजो देव जेजू क्रिस्त, देवाचो एकलोच पूत, आपुरबायेचो पूत,
ताचे तुमी आयकात म्हूण देवान सांगलेलो तोच जेसू आमचो देव. Look at him and be radiant. ताचेर नदर मार आनी परजळीत जा. तुजी सोडवण लागीं पावल्या. खुशाल जा. मोइजेसाच्या मागण्यांक देवान कान दिलो. देव थोंड जालो. आमचे मागणे आयकून घे सुमया. खालतिकायेन आमी सगळीं तुजेशी येता आनी तूं आमचे मागणे आयकून घेतलोच. हो बरवसो आमकां आसा. थोंड जा. तुजे परजेचेर हे नश्ट येवंक दिवं नाका. तूं खंयसरूय आसूं ह्या वेळार माग देवा लागीं हें मागणें. मोइजेसान केल्लें तें आपले परजे पासत. थोंड जा. तुजे परजेचेर हे नश्ट येवंक दिवं नाका. Relent, Lord. Do not destroy your people. Relent, Lord. Do not destroy your people. थोंड जा. तुजे परजेचेर हे नश्ट येवंक दिवं नाका. ह्या तुज्या सोडवंडरा मुखार ह्या वेळार दिमी घाल. ताचो आशिर्वाद घे. तुजी मोगाचीं, तुजी घरचीं, तुजी वळखीचीं कोण बरीं नात तांचे पासत माग. जांचीं नांवां तुवें वाचल्यांत घडये लिस्टाचेर, इंटरनेटाचेर, इन्फेक्टेड, क्वॉरंटायन, तांचे पासत माग काकलूत. तांचे पासत आनी आमचे पासत हो आशिर्वाद आतां घेवंक तयार जाव. दिमेर रावन तुजे हात उक्ते करून माग काकलूत ह्या देवा लागीं. काकलूत मागतल्यांक तो बक्षिता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माई मोगान वयर काडटा. ताचो आशिर्वाद घेवंक तयार जा. जेसू आमची शांती. जेसू आमची शांती. जेसू आमची शांती. जेसू आमची शांती. कुर्सार रगत वारून जेसून आपले कुडी पातोक नाटक केले. पातोक नाटक केले. जेसू आमची शांती. जेसू आमची शांती. जेसू आमची शांती. जेसू आमची शांती. पयसाजलोल्यांक आतां जेसू क्रिस्ताचो वेळ बापान लागीं हाडली. बापान लागीं हाडली. जेसू आमची शांती.
Gesù amci shanti. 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 Gesù amci shanti.